अर्ली मॉर्निंग आए भाई 4:13 हमारा कॉल आए थे मिस्टर गौतम म्हणून कॉल केले लोकल की गाड़ी पडली सांगवान सो आम्ही हांगा पावले उपरांत कळ्ळें की हांगा एक कलवट आसा एक ब्रिज आसा पळय तेजे सकल गाडी पडला म्हणून आनी ते 4 भितर ट्रॅप आसा म्हणून आनी 4 जाण इंजर्ड आसले इमिजिएटली आमी पळयलेले आमकां मेन पावर आनी एक टर्न आउट केली आनी आमी सगळ्यांक रेस्क्यू केले भायर आनी एक एक करून एम्बुलंस आपयले आनी 4 आमकां एम्बुलंस आपोवची पडली एक एक एम्बुलंसान एकटे एकट्याक धाडले गाडी आसली लोकल हांगाची आनी ते भुरगे भितर आसले पळय ते कुट्टाळे आनी ते मिक्स आसले आयज 4:30 हांव वयतलो पणजे तेन्ना 5 गाडी येयली तेका कंट्रोल जावंक ना गाडी सकयल पडली ढक नवाजेलो हांवें तेणी पळयलें थंय थंयसून म्हटल्यार मागीर कितें 4 जाण आशिल्ले गाडयेन आनी हांगा म्हटल्यार एक तर फायर ब्रिगेड आनी एम्बुलंसान तेंकां बरें हॅल्प केलें दुसरें म्हटल्यार हांगा डिवायडर बीन अशें कांय ना डायरेक्ट गाडी फास्ट भितर पडली हांवें पळयलें आनी मागीर गेलो एक एक्सिडंट जाल्लो एक टॅक्सी अशीच सकयल गेली कितें आतां हांगा झाडां वाडला हेजेर कांय कळना खंय टर्न आसा काय कितें तो जो टर्न जर तेजो जावंक ना जाल्यार तो डायरेक्ट स्ट्रेट हांगा गेलो आनी हांगा तेका कांय झाडां ना म्हणून ती हांगा कांय सपोर्टूय ना पळय हांगा पळयतलो हांगा रेलिंग बिलिंग कांय ना ती डायरेक्ट सकयल वयता ही सेकेंड गाडी फस्ट हेज्या पयली एकदां टॅक्सी अशीच गेल्ली सकयल तो पण सेफ आसलो तेका कांय जावंक नासलो आय डोंट नो हेका कितें जालां जाल्यार पूण ते सकाळचे फांतोडे कांय कळना एक तर न्हिदेन आसता तेजो कावो घेवंक ना जाल्यार तो डायरेक्ट सकयल वयतलो हेणी कितें तरी हांगा सेफ्टी हेका करपाचें कित्याक हो नालो सामको डेंजर आसा हेची हायटूय खूब सकयल आसा सो तेका कितें तरी सेफ्टी प्रोविजन करपाकूच जाय हेका हे अशें 2-3 जालां हेज्या पयलीं ही एकदां ही आतां गाडी येदी व्हडली गाडी पळय ती सुद्दां कांय प्रिकॉशन उरूंक ना डॅमेज जाला हेजी गाडये कंडिशन पळयल्यार कळटा कितको मेजर डॅमेज जाता तो जर तूं पडलो जाल्यार सगळे सो मागता मातशें कितें तरी हांगा सेफ्टी प्रिकॉशन केल्यार बरें तुका दिसलें झाडां वाडल्या आनी प्रॉब्लम झाडां वाडला म्हणून हो प्रॉब्लम न्हू नाळे जाल्यार इतके जावचे न्हू दिसना न्हू तो आनी काळोखान तुका कांय कळना एकदां सकाळचे फांतोडे जर तूं येशी जाल्यार कांय दिसना सगळींच झाडां दिसता न्हू खंय टर्न आहा आनी खंय कितें कांय कळना बेस्ट एक मातशें क्लीन करून जर हांगा कितें सेफ्टी गार्ड करपाकूच जाय कित्याक हो बरो डीप नालो आसा गव्हर्मेंटाची जावं PWDची कोणाची कोणाकूय ब्लेम करून फायदो ना जेन्ना आमी गाडी चलयता तेन्ना ड्रायव्हराची जबाबदारी आसता की तेणें कशी चलोवची जावं खंय टर्न आसता थंय स्पीड कितली कमी करची आमी तें कांय पळयना कारण एकदां आमी गाडी चलोवपाक लागली काय आमी फोनाचेर आसता नाजाल्यार आमी उलयत आसता आनी आमी फास्ट चलयता गाडी आनी हो एक्सिडेंट जालो चल देवाचे कृपेन तेंकां कांय जावना ही व्हडली देवाची आर्गां हे आनी दुसरी एक गोश्ट म्हणजे थंय कितें आसा आमी एक कलेक्टराक एक लॅटर केला थंय गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा थंय रंबलर घालपाची खूब आवश्यकता आसा तेच भशेन एसट सातातून कपेल आसा पळय ताचे मातशे फुडें थंय रंबलर घालपाची खूब जरूरत आसा कारण थंय गेले 5-6 म्हाका दिसता 4 तरी एक्सिडेंट जाल्या आनी अशें एक्सिडेंट जाले की तो मनीस थंय मेल्ले आसा सो अशें जावचें न्ही म्हणून हे रंबलर घालपाची जरूरत खूब आसा आनी हांवें लॅटर कलेक्टराक केल्लें आसा टॅक्सी 4:30 एक्सिडंट जाला अशें आयकल्या मेन म्हटल्यार हांगा मातशी स्ट्रीट लायटूय पेटना म्हणून अशें आयकलां आनी रस्त्यार झाडांय वाडल्या सो तेज्या हितून कारणान हांगासर कितको रोडाचो सायड अंदाज आहा पळय ती मेळना आनी रोडूय मातसो बॅलंस आहा सो तितून लोकूय फास्ट येता हेज्या पयली एक्सिडंट जाल्या सो मागता थोडे तरी मातशें स्लो येवपाचें म्हणून ह्या रोडाचेर